मोगळ भाव भयणानो, जेजूच्या नांवान तुमकां येवकार. आयज हांव तुमचे फुडें येयलां एक आमचो बायबल गॉस्पल म्हणटा तेजें उतर घेवन. आनी तो म्हजो टॉपीक, आयचो टॉपीक ते डायींग टू सेल्फ. म्हणजे सेल्फ म्हणजे कितें? आमी सगळे सेल्फिशनेस म्हूण आयकलां तुमी. कोंकणीन म्हणटात कितें, आय मी एंड माय सेल्फ. म्हणजे हांव म्हजेंच बरेंपण पळयतां, म्हाकाच जाय तें मागतां आनी सगळें म्हाकाच जाय. आनी हें आमचे कुडीन आहा, की कुडीन आमच्या कुडीन पातोक आहा. सो ती पातकां वरवीं आमच्या कुडीन थान ही आशा, म्हाका सगळें संवसाराचें जाय, म्हाका सगळें पयल्लें जाय, म्हाका पयशे जाय, हांव गिरेस्त जाल्लो जाय, हांव बरो दिसलेलो जाय, सगळें म्हाका जाय. पूण देवान अशें सांगूंक ना. जेजून सगळें आपणाचें जिवीत जेजून आपणाच्या बापाक भेटयल्लें. म्हणजे देव पयलो, दुसरो मनीस दुसऱ्या मनशाच्या काळजान ताका देव दिश्टी पडटालो. आनी तो आपूण निमणो रावलो आनी खरें उतर उलयलां म्हूण ताका खुर्सार मारलेलो. ताणें तो खुर्सार मरोन आमची सगळीं पातकां घेतल्यान. आनी थंय हांगा आय मी एंड माय सेल्फ संवसारान ही संवसाराची आशा घेवन आमी आमचे कुडीन सगळें म्हाका जाय. पूण भाव भयणांनी तुमी जाणा, निमणे आमी जाणटे जाता आनी वयर वेता तेन्ना 1 रुपया पासून व्हरोना, आमी कांयच व्हरोंक मेळना. आनी जेजून हें आमकां शिकयल्लें पळयत पुस्तकाचेर वयर. आनी तो आमचें पातक काडून थंय खुर्सार व्हेल्लें. पूण ताणें कितें फुडें म्हणलां तें, हें सेल्फिशनेस पळय, डायींग टू सेल्फ म्हणजे कितें, म्हजे भितर पळय आशा आहा, हो सेल्फिशनेस आहा, की सगळो संवसारान वस्तू आहा त्यो, संवसाराच्यो वस्तू बऱ्यो दिसता त्यो म्हाका जाय, पयशे जाय, हांव गिरेस्त जावंक सोदतां. पूण जेजू तसो न्हय. जेजूची गिरेस्तकाय आसली आपणाच्या काळजान सान, आनी कांयच नासलें ताजे कडेन. आनी तेजे भायरूय ताणें आपणाचो बापाचो पाटलाव करपाक तो आमचें पातक घेवन खुर्सार मेला. देखून ताणें हांव फुडें सांगूंक सोदतां, इन रोमन्स 12:1 म्हणलां, आमकां सांगलां ताणें, ऑफर युअर सेल्फ एज अ लिवींग सॅक्रिफायस. ब्रदरन, ऑफर युअर सेल्फ एज अ लिवींग सॅक्रिफायस. आय बिसीज यू म्हणलां, आय बिसीज यू बाय द मर्सी ऑफ गॉड. ओके, ऑफर युअर सेल्फ एज अ लिवींग सॅक्रिफायस, होली अँड एक्सेप्टेबल टू गॉड. म्हणजे सर्गीच्या बापाक पळय आमी हो पळय लिवींग सॅक्रिफायस. आतां आमी कितें समजता, जेजू खुर्सार मेलो, आमची पातकां व्हेलीं, आमी सुटल्या. तशें न्हय, आमकांय जेजूचो पाटलाव कर म्हणला ताणें. म्हणजे ताणें कितें सांगलां, की आमचे कुडीन पळय पातक पळय आहा, तें पातक आमचे कुडीन, तें सेल्फिशनेस, हें ग्रीड म्हणजे आशा, हें सगळें आहा. तें ताणें खुर्सार व्हेलां म्हणटच आमी तातूंत मरोंक जाय. पूण आयज पयशे जाल्या सगलो लोक म्हणटलो आय मी एंड माय सेल्फ. म्हजें जालें काम, म्हजें काम जालें, दुसरें मेलें उपकारता. म्हाका पयशे मेळले, म्हाका भाटां बेसां मेळ्ळीं, हांव गिरेस्त जालो, दुसरें मेलें उपकारता. सो ही सेल्फिशनेस म्हणटा तें आमचे कुडीन आमी मारूंक जाय. आनी जेजून हें उतर पासून दिलां तेन्ना, ऑफर युअर सेल्फ एज अ लिवींग सॅक्रिफायस. म्हणजे ताजो इश्ट जावपाक आमी भितरल्या भितर आमचें पळय सेल्फिशनेस आहा, आमची आशा पळय आहा, ती आमी मारून घेवंक जाय. आनी हांगा पासून फुडें एगेन तें रोमन्स 12:1 आतां हांवें म्हणलां. हांव आतां वाचतां तें रोमन्स 6:10 वाचतां पळय. फॉर द दॅट ही डायड, म्हणजे जेजू पळय मरोन तो मेला पळय, तो ही डायड टू सीन, तो पातकाक मेलो वन्स एंड फॉर ऑल, एकेच पाटीन. बट द लायफ दॅट ही लिव्स, तिसऱ्या दिसा तो जितो जाला, तो पोत्तो पळय ही लिव्स टू गॉड, म्हणजे आपणाच्या बापाक. मागीर फुडें कितें म्हणटा, 11 म्हणटा, सो 11 म्हणटा, लायकवायज यू ऑल्सो रेकॉन युअर सेल्फ टू बी डेड इंडीड टू सीन. म्हणजे आमच्या पातक ताणें खुर्सार घेतलें, पूण आमच्या भितर पातक आहा तें आमी भितरल्यान ती सेल्फिशनेस म्हणटा ते आशा, ग्रीड, हें सगळें पळय संवसाराच्यो वस्तू आहा त्यो आमच्या भितर आहात. इन आवर सेल्फिशनेस. तें सेल्फिशनेस आमी तांदून आमी तें पातक तें आमी म्हणटा डेड इंडीड टू सीन. म्हणजे तें पातक पळय भितर आहा ताका मरोंक जाय आमी, आनी पोत्ते आमी देवा कडेन जिते जावंक जाय इन जिजस क्रायस्ट आवर लॉर्ड. म्हणजे ताणें सांगलां कितें, आपूण मेलो, पातकां मेलीन, पूण पातक पळय आमच्या भितर आहा, त्या पातकान आमी मरोंक जाय
आनी पोत्तें हें देवाचें उतर नवो करार घेवन तें जितें उतर घेवन आमच्या काळजान आमी नवें जिवीत जिवंक जाय. देखून भाव भयणानो तुमकां हांव सांगता की आयज पळोवंक अशी कितें जालां तें सगळें सेल्फीश जाल्या, सगळें म्हाका जाय. आदलो लोक पासून बरो आसलो आदलो लोक तो आमकां पासून म्हाजो बापूय पासून सांगतालो देव पयलो दुसरो मनीस दुसऱ्या मनशाक हात घालूंक घाल आनी तुका निमणो दवर म्हूण. सो आमी आयज पत्तें जालां सगळें म्हाकाच जाय. सो ती पळय आशा संवसाराची आहा, ही आशा आमच्या कुडीन आहा आनी तें एक व्हडलें पातक. आमी त्या पातकान मोत्तेले हांव तर जाल्यार आमी कितें करूंक जाय, आमी माफी मागूंक जाय. रिपेंट आमच्या पातक पळय आहा तें आमी रिपेंटन्स बेश्टें कुमसार न्हय तें आमी काळजान सान आमी माफी मागूंक जाय. सायबा हें पातक हांव सोडूंक सोदतां, तूं येवन म्हाज्या काळजान जेजूक आमी आपोवंक जाय आनी आमच्या काळजान आसूंक जाय. जेजू वणटीर आसलो, सगळे वणटीर सान आमी सगळी मागणी करता, पूण जेजू आसूंक जाय आमच्या काळजान. ताणें सांगलां पळय हांगा वाचलां तें रोमन्स 6:10-11 की जेजू आमच्या काळजान आसूंक जाय आनी आमचें काळीज जेजूचें ताबर्नाकल जावंक जाय. जेजू आमच्या काळजान येतकूच आमची पळय भितरल्यान आशा आहा, हें सेल्फिशनस आहा, सगळें आय मी एंड मायसेल्फ आहा तें मोत्तेलें. कित्याक तें थंय जेजू बसता थंय न्ही ही पिडा पळय आनी पातक रावना खंयच पातक रावना. जेजूचें नांव काडूंक आजून पासून भाव भयणानो लॉर्ड आनी गॉड म्हणटात पूण जेजूचें नांव काडूंक जायना लोकांक. मॅजॉरिटी थोडो लोक काडटा पूण मॅजॉरिटी लॉर्ड आनी गॉड म्हणटा. जेजूचें नांव व्हड जावं तें सगळ्या नांवान व्हडलें तें. सो हांव मागीर फुडें वयतां हें सेल्फिशनस कशें मोडूंक जाय तें वी हॅव टू डाय टू सीन आनी वी हॅव टू बी अलायव इन जिजस क्रायस्ट. म्हणजे जेजू वरी नवें जिवीत पळय जेजून घेतलां तें आमी नवें जिवीत घेवंक जाय आनी ताका म्हणटात बॉर्न अगेन. आमकां आमी पळय कुडीचे फ्लॅशान पळय आमचे तकलेन इंटेलिजन्स पळय तातूंत उलयता तें सोडून आमचें आयज कोसियस खंय गेलां भाव भयणानो. तें कोसियसांतल्यान आमी उलोवंक जाय. जेजू तर आमच्या काळजान आहा, आमी कोसियसान उलयतले न्हय तकलेन सान सगळे तकलेन हुशार जाल्या आनी लोक तकलेन चलता तें सारकें न्हय. आमी आमच्या मनान चलोवंक जाय. आदलो लोक तेंच म्हणटालो, हांव परत परत तेंच सांगता, मन आहा जाल्यार देव आहा म्हणटालो आनी मन ना तर जाल्यार देव ना म्हणटाले. सो हांव हें फुडें व्हरोंक सोदतां. जॉन 12:25 पयशी जाल्यार गॉस्पल ऑफ जॉन 12:25 तुमकां काडून वाचता. कित्याक हांव पळय कितें हांगा उलयतां तें ताका प्रूफ आसूंक जाय. नाल्यार तुवें म्हणटलें कितें म्हजे तकलेन हांव उलयतां तशें न्हय तें. हांव सांगूंक सोदतां इन जॉन 12:25 हांगा वाचता. ताणें म्हणलां जेजून सांगलां हें ही हू लव्स हीज लायफ वील लूज इट. म्हणजे आमी तर सेल्फीश आहा आनी सगळें तर संवसारान आमी आमकां जोडूंक सोदता जाल्यार निमण्या दिसा तुजें जिवीत काबार जातलें. आनी तुमी समजतात ज्यूस कोत्तलो जेजू आमकां निमण्या दिसा आनी तो म्हणटा तर यू वील लूज. तूं तो सगळें संवसारान आशेन तूं तुजेंच काडशी, तुजे फॅमिलीचेंच काडशी आनी भायर जर दुसऱ्यांचें पळयनाय तर तूं जाल्यार तो म्हणटा कितें यू वील लूज युअर लायफ. म्हणजे तुजो आत्मो खंय येतलो म्हाका म्हणूंक कशें दिसना. सर्ग आहा थंय इफेड आहा. सो आमकां ह्यो देंवचार आहा पळय तो आमकां फटयता. आजून पासून लोक बायबल सारको शिकूंक वचना, फेलोशिपाक वचोंक जाय. कित्याक कोण पळय बायबल उकडून वाचता आनी सोजमणी दिता तेजी अशी वचोंक जाय सोजमणी घेवपाक. मागीर फुडें जेजून म्हणलां एन्ड ही हू हेट्स हीज लायफ इन दीस वर्ल्ड वील कीप इट फॉर इटर्नल लायफ. म्हणजे तुजी कूड सोडून तर पासून तूं दुसऱ्यांचें काडशी तर जाल्यार साश्टाचें तुका जिवीत मेवतलें म्हणटा. आनी हांगा जेजू इन 26 म्हणटा 12:26 इफ एनी वन सर्व्स मी लेट हिम फॉलो मी. तूं तर दुसऱ्यांचें काडशी तुका फाटीं धरून दुसरो लोक कोण साफर जाता जाणटो आहा भुरगीं दुसऱ्यांचें तूं काडशी दॅट लेट हिम फॉलो मी. तूं म्हजो फॉलोवर जातोलें, तूं म्हजो इश्ट जातोलें म्हणटा. एन्ड वेर आय एम देर माय सर्वंट वील ऑल्सो बी. म्हण जेजू तर सरकार आहा आयज जेजू सरकार आहा. जेजू म्हणटा हें तूं करशी तर दुसऱ्यांचें काडशी तर तुका विसरून तूं दुसऱ्यांचें काडशी तर दुसऱ्यांचें बरेंपण पळयशी तर जाल्यार हांव पळय हा सरकार तो एक दीस तूं आसतलें म्हजें बरें म्हणटा. इफ एनी वन सर्व्स मी हीम माय फादर वील ऑनर. ऑनर म्हणजे म्हजो बापूय सर्गेचो बाप आहा तो म्हणटा तुका वयर काडटलो. हे हांगा बरयल्लें आहा देखून तुमकां वाचता
मागीर फुडें पळोवया इन जॉन 8:31 and 32. जॉन 8:31-32 जेजून कितें सांगलां तें आमी तेजो पाटलाव करूंक जाय. Then Jesus said to the Jews who believed in him, if you abide by my word, you are my disciple indeed. म्हणजे तूं म्हज्या उतराचो तर पाटलाव करशी, तूं म्हजो इश्ट. डायरेक्ट सांगलां. सो आमी सगळे जेजूचे इश्ट म्हणटा. जेजूक सगळे आयकोन पासून जाणत, सगळे धर्माचे जाणत, पूण कितले लोक जेजूचे उतराचो पाटलाव करता. ताणें हांगा म्हणलां की तूं तर म्हज्या उतराचो पाटलाव करशी, तूं म्हजो खरोच इश्ट जातलो. आयज मेजून पयशे जाल्या, हजारांनी लाखांनी लोक आहा, सगळे आमी क्रिस्तांव म्हणटा, पूण कितले इश्ट आहात तेजे. आनी ते तर जेजूचे इश्ट आहा ते पयलें जेजूचें नांव काडपाक भियेनान, फाटीं फुडें सरोनान, जेजूच्या नांवान ते फुडें चलतात. आनी हांगा 32 म्हणलां, अँड यू शॅल नो द ट्रूथ अँड द ट्रूथ शॅल मेक यू फ्री. म्हणजे तूं खरें उतर कितें तें जाण जातलें, आनी तें खरें उतर तुका सारको फ्री करता, तुका न्हिदोंक वादोंक सारको फ्री करता. भाव भयणांनो, कित्याक खरें उतर म्हणलां? कोर्टांनी पासून आयज पासून म्हणटा इज इट द गॉस्पल ट्रूथ. कित्याक हें पळय खरें उतर तर जेजून दिलां, नव्या करार आहा तें तर आमी नको. उरलेलीं सगळीं पळय आमचीं उतरां आहात, उरलेले सगळे पळय गजाली त्यो सगळ्यो फोटी देंवचाराच्यो. देखून हो संवसार फोटकिऱ्यांचो जाला. भाव भयणांनो, तुमी पयशांत पासून हांगात गोंया पासून कितें जाता पळय तें पातोक पडलां आतां. देखून हांव टॉपीक घेवन येयला की आमी आमचे सेल्फिशनस आहा तातूंत भितर मरोंक जाय आनी आमच्या काडी उकडून जेजू तूं येवन आमच्या काळजान राव म्हणून सांगूंक जाय. ताणें सांगलां यू विल नो द ट्रूथ अँड द ट्रूथ वील सेट यू फ्री म्हूण. मागीर आनी जॉन 14 पासून पयशी जाल्या. भाव भयणांनो, हांव तुमकां सोजमणी दिवंक आयलां, कित्याक ही आमचे सेल्फिशनस आय मी एंड माय सेल्फ हें आमी मोडून घालूंक जाय भितरल्यान. सो जॉन 14 म्हणटा 23, जॉन 14 हांगा 23 म्हणटा, जीजस answered and said to them, if anybody loves me, he will keep my word. सो जेजूचो तर पाटलाव करता आनी इतलो तर लोकांक आमकां जेजूचो मोग आहा तर जाल्यार तो म्हणटा कितें, तूं म्हजें उतर धरतलो. हें पवित्र पुस्तक आहा तें पवित्र उतर, तें पुस्तकूच पवित्र न्हय, तें उतर पवित्र. सो तो म्हणटा तुजो म्हाका तुका तर म्हजो मोग आहा तर जाल्यार हें म्हज्या उतराचो तूं पाटलाव करतलो. सो भाव भयणांनी एकदम इम्पॉर्टंट. एज लागना, तूं व्हडलो जालोय, जाणटो जालोय आनी भुरगो पासून आल्या, हें उतर पासून जाणें तूं स्कॉलानूच न्हय, घरान सान पयलीं आवय बापान हें नवो करार आतां सगळ्याक मेवता, तो नवो करार घेवन भुरग्यांक पासून हें उतर दिवंक जाय. कित्याक तें खरें उतर, नाल्यार ती फोटी सगल्यो सगळ्यो फोटी शिकतल्यो आनी आमी वडील पासून आमी फोटकिऱ्या जिवितान आहा आमी. सो त्या फोटकिऱ्यान जेजूचें खरें उतर द गॉस्पल ट्रूथ म्हणटा तें हें भुरग्यांक पासून दिवंक जाय. मागीर फुडें म्हणलां अँड माय फादर वील लव हिम. म्हणजे कोण तर उतराचो पाटलाव करता जाल्यार सर्गीचो बाप ताचो मोग करतलो. अँड ही वील कम टू हिम अँड मेक आवर होम विथ हिम. म्हणजे ते दोगूय येतले आनी आमच्या काळजान एकूच देव तो बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा, तो आमच्या काळजान येवन तो आमच्या काडीस आपणाचो घराबो करतलो. देखून तुमकां सांगलां जेजू तर आमच्या काळजान आहा तें खरें ताबेर्नॅकल, तो खरो देव आमच्या काळजान आसूंक जाय. मागीर हें पळय पातका वरवीं पळय ती आशा आहा संवसाराची, आय मी एंड माय सेल्फीश सगळें तें सगळें वयतलें भाव भयणांनो. पूण आमी माफी मागूंक जाय. आनी जेजू आदीं केलां तें चूक जाली, आमकां खबर नासली, आतां आमकां उतर मेवलें आनी तुका आपयता हांव, आमकां बोगस सायबा म्हणूंक जाय आनी जेजू येवन तुज्या काळजान रावतलो आनी तुमी सगळे लोक नवोच दुसरेच भाशेन जातले. वी वील वॉक इन द स्पिरीट, द पवित्र आत्म्या वरवीं आमी चलतले, न्हय आमचे तकलेन भाव भयणांनो. मागीर फुडें या मार्क 8:35 कितें म्हणटा तें पळोवया. मार्क 8:35 थंय म्हणटा, मातशें वाचता, कोण टी व्ही फुडें आहा ते रावा. 8:35 म्हणटा, मार्क 8:35 म्हणटा, फॉर हुएवर डिझायर्स टू सेव हीज लायफ वील लूज इट. सगळो लोक जाणें तूं, सगळो लोक स्वर्गार वचूंक सोदता, कोण ना म्हणचना, पूण तरी पूण मरोंक भियेतात. म्हजी म्हणणी कितें, तूं स्वर्गार वचूंक सोदताय जाल्यार मरोंक कित्याक भियेताय? ही भिरांत पळय आहा मरपाक आयल्या ती सैताना कडली येयल्या. जसो पळय हो पाटलाव करता ताणें सांगलां हांगा,
हुएवर डिझायर्स टू सेव हिज लायफ. तुजें जिवीत तर तूं तुजें जिवीत तर खावन जेवन वखदांनी दोतोराचें इन्शुरन्स कार्ड लाखांनी पासून मोड तूं कितले दीस तुका दोतोर फुडें तुजें जिवीत वतलो. एक दीस मरोंक जाय तो मरतलोय न्ही. यू वील लूज इट म्हण सांगलां. सो आमी तर सेल्फीश रावत तर आमी हे कुडीचे आशेन तर रावत तर आमी की सगळें म्हाका म्हजे फॅमिलीक म्हाका सगळें आयज संवसारान तेंच जालां. मी एंड माय सेल्फ सगळें कोत्ता हांव तें. सो आमचेच पासत आमचे फॅमिली पासत आनी आमी देश बेस्ट दवरूंक सोदता भुरग्यांक हाका तेका. तशें न्हय तें बाबा. थंय मागीर जेनरेशन कस येता. सो हांगा जेजू कितें म्हणटा सारकें ताणें सांगलां की तूं इफ हांगा म्हणलां पळय whoever desires to save his life he will lose it, but whoever loses his life for my sake and the gospel will save it. So जेजून कितें केलां कितें तरी भाट बेस विकतें घेवन दवरलेलें तेजे कडेन पयशे आहले सगळो ताणें संवसाराची आशा सोडून तो खरें जेजू खरें उतर उलयला लोकां कडेन आनी खरें उतर उलयलां म्हूण ताका खुर्सार मारला. पूण बेश्टो खुर्सार वचोंक ना तो सगळें आमचें पाप घेवन गेला खुर्सार. सो आमी तेंच करूंक जाय की आमचें पाप आहा तें जेजू कालदान आपोवन तें सोडून दिवंक जाय. आमकां तर स्वर्गार वचोंक जाय. थंय आमच्या बापान कितें म्हणलां स्वर्ग दाय किंगडम कम ऑन अर्थ एज इट इज इन हेवन. म्हणजे स्वर्ग हांगा संवसारान येयल्लो आहा. तुका तर स्वर्ग जाय जाल्यार हे उतराचो भाव भयण आमी पाटलाव करया. स्वर्ग आमकां हांगा मेवता. आदीं सांगलेलें आनी निमणें वखदार राव मागीर आमी तुका मागतले आनी तुजो ओत्मो हातून आहा इफेडनान पासून आहा पोरगोतरीन खंय आहा तो पोरगोतर नाच पूण इफेडनान आहा जाल्यार तो स्वर्गार वतलो म्हण आमच्यान कितें फोन मारून देवाक सांगता तूं हें कर आनी तशें कर जाल्यार आमी तेचे देव जाल्या. सो संवसारान आमी एक एकलो आमी आमचेच देव जाले आनी सगळ्यांचेच देव जाले हांगा. तशें न्हय. हें पळय कोत्तूप जालां तें सैतानाचें हें शिक्षण संविधानान आमच्या तकलेन घालां आमकां. पूण आमी हें सेल्फिशनस आहा तें आनी आमची पळय आशा आहा ती भाव भयणांनी सोडूंक जाय. खरेंच तर स्वर्गार वयता आनी ताणें म्हणलां लूज युअर लायफ फॉर माय सेक एंड द गॉस्पल वील सेव यू. म्हणजे हो नवो करार आहा तें जितें उतर प्रेशियस ब्लड ऑफ जिजस जेजून पळय खुर्साचेर रगत भरलां तें हें उतर हें नव्या कराराचें उतर भाव भयणानो हें आमी घेवंक जाय. हेची शिक्षण भुरग्यांक पासून दिवंक जाय की फुडें जेरसांव पासून बरें जातलें. मागीर तुमकां भिरांत आसची ना. सगळे स्वर्गार वचोंक सोदतात. पत्ते रिपीट करता सगळे स्वर्गार वचोंक सोदतात पूण मरपाक भियेतात. हें जावंक फावना. म्हाका मरण ना. हांव सांगता तुका कुडीन मरतलो हांव पूण हांव मरोंक भियेना. कित्याक हांव जाणा म्हाका स्वर्ग हांगा मेवलो म्हण देखून हांव फुडें आयलां तुमचे मुखार. मागीर फुडें या लूक 9:23 लूक 9:23 कितें म्हणटा तें पळोवया. गॉस्पल ऑफ लूक 9:20 म्हणटा टेक अप युअर क्रॉस. म्हणजे जेजून सांगलां की तुजो खुरीस घेवन तूं चल म्हण. हांगा पळय लूक 9:23 हांगा म्हणटा देन ही सेड टू देम जेजून म्हणलें इफ एनी वन डिझायर्स टू कम आफ्टर मी लेट हिम डिनाय हिमसेल्फ टेक अप हीज क्रॉस एंड फॉलो मी. म्हणजे कितें जेजून सांगलां तुका तर खोशी आहा म्हजो पाटलाव करपाक डिनाय युअर सेल्फ. म्हणजे कितें तुका ना तें पासून तुका ना तुजी आशा सोडून दी की म्हाका हेंच जाय तेंच जाय. देव पयलो फुडो घाल दुसरो मनीस तेजे फाटल्यान आनी हांव लास्ट. भाव भयणां एक टायमार हांव म्हजे पासून टेस्टमेंट दिता. म्हाजे कडेन एक रुपया नासलो. हांव रस्त्याचेर आहलो. एक गॅरेजीन रावतालो हांव एक स्टोव घेवन. पूण भाव भयणां देवान म्हाका वयर काडला. कसो वयर काडला हें पळयत पुस्तक घेवन. सो हांव सांगूंक सोदतां तुमकां की तेणें सांगलां तेजो खुरीस तेणें घेतलो आमचे पासत मेलो. पूण आमचें पळय कितें दूख आहा आनी कितें पळय इल्लो सॅक्रिफायस करूंक जाय तें दूख जेजून व्हडलें न्हय. सो आमी आमचो खुरीस घेवन फुडें चलोंक जाय. पूण आमकां भितर कितें आहा तें आमी सोडून दिवंक जाय. मागीर लूक 6:46 म्हणटा 6:46 हांगा दाखयता की एवरीबडी से लॉर्ड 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 म्हणटात न्ही. सगळे लॉर्ड लॉर्ड म्हणटात. लूक 6:46 हांगा म्हणटा बट वाय डू यू कॉल मी लॉर्ड लॉर्ड अँड डू नॉट डू द थिंग्स वीच आय से.
सगळे लॉर्ड लॉर्ड म्हणटात पूण जेजून सांगलां हे उतराचो पाटलाव कर म्हूण ते करिनात. ते फुडें वयता. इन 2 Corinthians 5:15 इन 2 Corinthians 5:15 कितें म्हणटा? इन 2 Corinthians 5:15 म्हणटा, अँड ही डायड फॉर ऑल, म्हणजे तो जेजू मेलो सगळ्यां पासत. अँड दोज हू लिव्ह टुडे शूड लिव्ह नो लॉंगर फॉर देमसेल्स बट फॉर हिम हू डायड फॉर देम अँड रोज अगेन. जेजू तर आमचे पासत मेला जाल्यार आमी आमचें जिवीत जेजूक भेटोवंक जाय, कित्याक तो आमचे पासत मेला. आमी आमचें जिवीत हे उतराचो पाटलाव करून जिवीत जेजूक भेटयता तर जाल्यार आमी स्वर्गार पावतले, आमचो आत्मा स्वर्गार पावतलो. आनी हे लास्ट घेता निमणे पासून म्हणटा 1 Peter 2:21 म्हणटा. हे निमणे उतर दिता, फॉर टू दीस यू वे कॉल्ड बिकॉज क्रायस्ट ऑल्सो सफर्ड फॉर अस लिव्हिंग एज एन एक्झाम्पल दॅट यू शूड फॉलो हीज स्टेप्स. म्हणजे जेजूचो पाटलाव आमी करूंक जाय. तो आमचे पासत साफर जावन खुर्सार मेला. आमचें सफरींग कांयच न्हय जेजू फुडें, आमचें दूख जेजू फुडें कांयच न्हय, ताणें जीव दिला. सो आमी भाव भयणानो जेजूचो पाटलाव करपाक हें उतर घेवन आमी फुडें व्हरूंक जाय. आनी हांव भाव भयणान की मागतां, एक धाकटें मागणें म्हणटा की तुमी हें उतर जेजूचें फुडें वतले तुमच्या जिवितान, आनी ही आशा कुडीची आशा ते सोडटलेत म्हूण सदांच उगडास तर की जेजू पयलो, दुसरे मनीस नेक्स्ट, आनी हांव लास्ट, आमी लास्ट रावंक जाय. एक मागणें तुमचे पासत भेटयता. सर्गीचे बाबा, धन्य देवा जेजू क्रिस्ता, सगलो लोक हे फुडें आयकोता तांचे फुडें मागता, तुजे फुडें उबारता सायबा की हे तुजे पवित्र पुस्तकाचे पवित्र उतराचो पाटलाव करतले आनी खरेंच आपणाचें पळय कितें सेल्फिशनस तें सोडून, ही संवसाराची आशा सोडून तुजो पाटलाव करतले म्हणून हें उतर घेवन फुडें दुसऱ्या लोकांक दितले. चड करून धाकट्या भुरग्यांक स्कॉलान सान बाबा हे पवित्र उतर तांकां दितले म्हूण की ते खऱ्या उतरान रावतले आनी ती फ्री आसतली न्हय फोटिंगपणान, पूण हें उतर फुडें वतलें म्हूण हांव मागता. सर्गीचे बाबा, सगलो लोक हांगा आयकता तांचे फुडें तांचे पासत मागता आनी तांकां पेकावणें पासून तुजें दी, हिलींग पासून दी. हें सगलें मागण्यांत लोकांक तुजे फुडें भेटयता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. हालेलुया. रबा शांदरा कशी कराला.